न्हंय व्हांवता भाग 1. पळयात आमचे हे न्हंयक. ही आमची न्हंय वर्साचे 12 म्हयने व्हांवता. पावसांत हे न्हंयक हुंवार येता. ह्या वेळार उदकाची पातळी वाडटा. बागायती आनी घरांनी उदक भितर सरता. हो न्हंयचो प्रवाह आपल्या वांगडा रेंव, रेबो, लांकडां, कुसारे आनी फातर घेवन येता. गिमाळ्यांत थळावे लोक रेंव काडटा. पानाचे कुसलेले कुसारे बागायतीक सारें म्हणून वापरतात. न्हंयच्या दोनूय तडींनी उक्ती सुवात आसता, तिका चाळ म्हणटात. थंय मेळपी गुळगुळीत चाळचे फातर सजावटीक वापरतात. हे चाळींत विविध प्रकारची वनस्पती फुलून येतात, जशें अनंताचें झाड.